हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहाय न्हू सगळी बरी? आमी बी आहाय सगळी बरी. आनी आतां व्लॉग कमेंट्स करता म्हणल्यार मॉर्निंग कमेंट्स करता. हांव तुका सद्दां म्हणटालो कमेंट्स करता, मुखार कसो येतो कितें येतो तो कांय खबर आसना म्हणून. सो कमेंट्स करता. आनी आतां येयला बाबा इस्कॉला पावयलेले आनी आतां येयला हो मागीर स्थिता तुमकां दाखयलो न्हू हांवें पॅटर्न. सो आतां एक शूट आसलो तो कंप्लीट केला. आयज व्लॉग वचपा जावन न्हू तेका लागून. आनी आतां ब्रेकफास्ट करूं वयता. तेच्या पयलीं मातशी 2-3 कामां आहाय ती करता. आनी मामी गेल्या ती नेबरागेर कोणागेर खोबरेक गेली ती. आनी आयज 6th इज वेनसडे. सो चोयता आयचें रुटीन कितें काय तें तुमकां शेअर करतलें. ओके, मागीर मेळटा. गायज आतां ब्रेकफास्ट तयारी करता. ओके, म्हाका आनी मामी दोगांयकूय ब्रेड आलो स्लायस ब्रेड. सो तो आतां तयार घायला आनी आमलेट करता. आमलेट करून दवरल्या ब्रेड हें करता. आनी मागीर चोयता. काल म्हणलो न्हू तुमकां म्हाका पिलार वचूंक जाय, थिंगा हें हाडूंक जाय म्हणून. आंबाडे म्हागे फेवरेट न्हू. सो कितें जालें, वचूं ना, लेट जालें म्हाका बाबा हाडूंक वचूं. सो थिंगसून थिंगा वचूं पावून मेळपा ना म्हणलें वचूं ना. म्हणल्यार आतां कितें चिंतिलां, चोवया कशें कितें जाता तें. केन्ना पावता तें मागीर खबर ना. आतां ब्रेकफास्टा तयारी कॉमेंट्स केल्या. आतां ब्रेकफास्टा रेडी करता. तें म्हणल्यार गुडी मामी येतली मागीर मेट्टो. ओके. सो गायचे तुमकां आतां मेळटा. आज जाल्यार 11, 11:30 जाले. वयता पिल्लार. पयलीं वयता बाबा इस्कॉलान गेलो न्हू सकाळीं हांव. न्ही सोत्री सरोनू येयलो म्हाका आज सुटी येयलो. सोत्री हूंय दवरल्या. आतां वयता हे सोत्री म्हणल्यार म्हाका गुडा जाल्यार इस्कॉलानू दवरलो म्हणून आतां चोयता मेळटा जाल्यार. ओके, मागीर मेळटा तुमकां, दाखयता तुमकां वयता बरें. एक पेर आहा दाखयता. पेर गायचा वचून येयले पिल्लार. भाजी बी कित केली तें तुमकां हाडपावन दाखयता. आज सद्या समज न्हू बाबा हाडूं येयला. बाबा सुंगटलो 12 जाल्यार 11:15 थिंग येयले. घालपावन दाखयता तुमकां हांवें पिल्लार कित केली तें. मागीर मेळटा. गायज पावली घरा आनी आतां तुमकां दाखयता कित हाडलें तें. हांवें कांय बार्गेनींग करूं ना. खंयची रेट दिल्या तीच हाडल्या आनी तुमकां सांगता कितल्यांक कितें पडलां तें. ओके, हाडला. हांव काय चिबड खायना, म्हाका लायक ना, पूण हांवें हाडलां चिबड. तोन्ने आहा तें, पिकोन आहा तें. ओके, आंबाडे हाडले 100. बारीकूय 100क आहलोले आनी मोटे 100क आहलोले. सो हांवें मोटे हाडले. मोटे कितले आहा ते खबर ना म्हाका 100. आनी ही गोसाय मागीर 3 आहलोली. सो लास्टा तेन म्हाका एक दिला. 4 दिले तेन म्हाका 100 लास्टा. आनी हेचे पोडोय हाडले 2, 50 रुपया एक, 2 व्हडली स्नेक कशी जाता न्हू ती. सो हेचे पोडोय. सो इतले हाडले. आतां आयज कांय करपा ना, हाल्याकूच करतले. पोडया भाजी करतले हांव. ती रेसिपी तुमकां शेअर करतले. आज सिजनल फ्रुट्स वेजिटेबल खावपा जाय. सो तुमी बी खाया सिजनल फ्रुट्स वेजिटेबल. आनी आमगे गांवठी आहा न्हू तीच खावपा ट्राय करूं. कित्याक गांवठी कांय केमिकल आसना, तेंगे केमिकल आसता. सो हेचे ओके, मागीर मेळटा तुमकां. गायज तुमकां येता आतां इवनिंग मेवता, राती कोण मेवता. आयच्या दिसाचो व्लॉग एंडींग घेवपाक थिंगसोन येयलो न्हू. आनी पूण अशें पिलारचो न्हू मागीर तोकली कितें जाली. हांव नोको वता आहलें, वतूय आहलो. आनी
पावसूय आहलो खबर ना कितें जालें ते तकली घुंवो लागोली आनी दुखो लागोली सारकें सोंसूंकूच जायना जालें मागीर हांव न्हिदलें मातशें न्हिदलें म्हळ्यार बेश्टें आड कशें पडलें तकली दुखोत गे मम्मी म्हळें कितें जाता तें कोणा म्हळें आनी मम्मी तूं बेश्टें आड पड बाबा हें करूं लागलो मामा कितें जाता तें भुरग्यांक रोखडें कळत न्हू कितें जाता अशें म्हणून म्हाका मागीर हांवें सांगलें कांय जायना बाबा म्हाका आहा हांव बरें म्हळें मागीर हांवें सातातोनीचें आल्मेंत पिलें काल आल्मेंत हाडलो न्हू सातातोनीचें आल्मेंत पिलें तेच केलो मागीर जालें हांव बरें आनी हांव सांजचें कांय शूट करूं ना आतां हांव इवनींग आहा बरें कांय ना जालें मागीर ओके मातशी आहा तकली जोड कशी सो ओके आहा आनी आतां म्हणल्यार सांजचें मामीन घोसाळें भाजी केली ती खबर आहा म्हागे फेवरेट घोसाळीं म्हणून सो हांवें घोसाळें भाजी केली आतां मामीन केली म्हाका आनी मागीर हांवें बेगीन चोरूस भाजली अशें हांव तोमो बटाट बी घालता तशें कांय करून ना भाजली तेजे पयलें पापड भाजले पापड हाडलोले आहलो केन्ना खबर बाहिना केन्ना हाडलो म्हणून अर्दी पाकीट आहलो ते कितें हांव कितें सोदतालें बिस्कीट सोदतालें सांजचे च्यायेक तेन्ना म्हाका ते पापडा पाकीट ते चकूल डोबे म्हाका पापडा पाकीट दिश्टी पडलें सो हांवें तें काडून दवरलें आनी म्हणलें सगळें करून काडटो तें सगळें केलें मागीर तें तेल आहलोलें न्हू सो तितून चोरूस गायली आनी जेयली आनी आतां बाबा आहा डॅडी बोगले हें उरता आतां हांवें बिशाण बी गायलें आतां म्हणल्यार आयच्या व्लॉगाचें एंड घेतलें हांवें चिंतिलां मिनी व्लॉग बाहिन जाल्यार हांव एवरी डेचें रुटीन तुमचे कडेन शेअर करता म्हणून सो आयचो रुटीन आहलो म्हाजो आयचो डे आहलोलो जो तुमचे कडेन शेअर केला ही तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय ओके मेची नेक्स्ट व्लॉगान विथ न्यू डेली रुटीन मागेल टील दॅन बाय गायज